एड्रेस स्टार्ट जालो तेन्ना तुमी सगळे ऑपोजिशन युनायटेडली वेलान गेले आनी तुमकां मागीर मार्शलान आउट केलो. सो एक्झॅक्ट तुमची डिमांड कितें आसा ती? ना आमचो डिमांड सिंपल. आज जेन्ना 25 इनोसंट लोकांक ह्या सरकारान मर्डर केलेलो आसा, इट इज अ मर्डर, इट इज मोस्ट इनह्युमन आनी ब्लॅक डे इन गोवाज हिस्ट्री when 25 people lost their lives for no fault of theirs. There was no fault. आम्ही एक पयले सुवातेर तांकां श्रद्धांजली दिवपाक पयले सुवातेर म्हाका दिसता वी हॅड टू रिमेन इन सायलन्स फॉर 1 minute सायलन्स. हेंय हांव मागतालो. पूण फर्स्ट ऑफ ऑल ऑनरेबल गव्हर्नर हॅड टू स्पीक ऑन दीस बर्च ट्रेजेडी. This is not a natural disaster. This is man-made tragedy. And there is blood on the hands of this government for 25 innocent lives that were lost. They were Indian citizens. या सरकाराची इतली दादागिरी हुकुमशाही वाढलेली आसा आणि पॉलिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी हेजी फिक्स जावपाक जाय. हू पॉलिटिकली इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस 25 डेथ्स. थोडे people are made scapegoat. You look at, say, for example, the Sarpanch or the secretary has been made a scapegoat. But what was the environment ministry doing? What was the panchayat ministry doing? What was the home ministry doing? And हेज मुखार इसल्यो ट्रेजेडी मुखार गोंय जावपा ना पूण कित गॅरंटी आहा? तर हेजेर म्हाका दिसता आमी एज ऑपोजिशन वी रिक्वेस्टेड द ऑनरेबल गव्हर्नर दॅट ही शूड स्पीक फर्स्ट ऑन बर्च, स्पीक ऑन द करप्शन हें घडटा म्हणून ऑपोजिशन म्हणटायच, पूण आतां रुलिंगाचे आमदार आदले मंत्री हेय उलयता. आनी हे एक सायडीन जेन्ना आमचे प्रधानमंत्री म्हणटा ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, दुसरे सायडीन हे इंजीन जे पळय हा हे खाता दुसऱ्याक जे आहाय तेकाय म्हणटा काय म्हण. कितले खाता रे बाबा? लिमीट आसपाक जाय, लिमीट ना. आनी आमकां अशेंय गमोन आयलां की जेन्ना ह्या खात्याचे जे मंत्री आहाय हे सगळे करप्शनान इन्वॉल्व आहाय. आज हे करप्शन म्हणटाय ते बंद जावपाक जाय. आमी म्हणटा ते जाले. स्टेट एक्झिक्युटिव्ह मेंबर बीजेपीचे म्हणटा, आदले मंत्री आदले आमदार म्हणटा. सो दिस नीड्स टू स्टॉप. गोवा टुडे इज इन अ क्रायसिस. गोवा इज बर्निंग इन द फॉर्म्स ऑफ फायनान्शियल क्रायसिस, क्राइम्स, मर्डर्स, रेप्स. आणि जेन्ना ऑनरेबल राज्यपाल एक टॉलर स्टेट्समॅन तेलुगू देशम पार्टीचो एक सिनियर लीडर आशिल्लो, हेका म्हाका दिसता आमकां दिसतालें की दी ऑनरेबल राज्यपाल विल स्पीक ऑन दीज इश्यूज, बट डजंट सीम टू बी द केस बिकॉज ही सीम्स टू बी रीडिंग द स्क्रिप्ट or the masala given by this government. This cannot be tolerated because as we say, enough is enough. आणि सोसूंक नेजो आणि ह्या सरकारा पॉलिसी विरुद्ध ह्या सरकाराक एक्सपोज करपाक ज्या पद्दतीन आज हो सरकार फेल जालेलो आसा, ज्या पद्दतीन गव्हर्नन्स ना, एडमिनिस्ट्रेशन ना, हिंगा फक्त चलता ते फक्त करप्शन. हे एक्सपोज करपाक आमी मान्य गव्हर्नराक सांगपाक सोदताले. बर्च ट्रेजेडीचे उलय, क्रायम्साचे उलय, मर्डराचे उलय, एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शनाचे उलय. हेजेर म्हाका दिसता मान्य राज्यपालान उलोवपाक जेन्ना आमी एक उल्लेख केलो आमकां स्पिकरान ही रिक्वेस्टेड द मार्शल्स टू टेक अस आउट ऑफ द हाऊस. So definitely this is not democracy. We are speaking for our rights. We are opposition MLAs. You don't expect us to speak in favor of the government. आमचे कर्तव्य जाता to expose this government, and in whatever way in the coming days you will see that we will expose this government. आज जे कितें केलां is what we are expected to do. आमचे कामूच हें आनी आमचें न्ही तुमचेंय काम हें. सरकारान जे मनशांक धरल्या म्हणल्यार स्केप गोट म्हणले जे लिडर ऑफ ऑपोजिशन, हे स्केप गोट हे एंटायर हे आय वॉश करूंक सोदना. गव्हर्नरान पयलीं सादी रीत म्हणून पयलीं ताका श्रद्धांजली दिवंक जाय आशिल्ली, जी ताणें दिवंक ना. हें एक जालें. दुसरें आमचे कडेन सारकें इन्फॉर्मेशन आहा की जे सॉल्ट पॅनाचेर हे रेस्टॉरंट बर्च बाय रोमियो लेन म्हणून आशिल्लें हें एक खाजानान आहा आनी खाजान म्हणटा तें मार्क्ड आसता CZMP. आनी CZMP 2011 2,07,000 मीटर
खाजान दाखयलें जेन्ना एक्च्युली 8 लाख मिटर आसात म्हळ्यार अलॉंग द बागा रिवर 8 लाख स्क्वेअर मिटर खाजान आसपाक जाय थंय 2,07,000 दाखयला म्हणून हे रेस्टॉरंट जावपाक पावले सॉल्ट पॅनाचेर आनी थंय उजो लागलो आनी थंय 25 लोक मेले आनी गोंयचें नांव इबाडलें गोंयचो ब्रँड गोवा म्हणटा तो काबार जालो आनी हे ब्रँड गोवा काबार जावन पसून हे लज नाशिल्ले सरकाराक तांची श्रद्धांजली दिवंक कळना काळीज म्हणटा ते ना तांचे ओन म्हणल्यार प्रो बीजेपी चॅनल्स पसून आहात हे उलोवपाक लागिल्ले आहा की कितें जाता काय म्हणून सरकाराक कोणाक देंवयता काय म्हणून पूण हे ते कांय जावंकूच नाशिल्ले भशेन करतात ते गोंय उरूंक ना सो लोकांचो सगळ्यांचो डिमांड आहा हे गोंय म्हणटा तें गोंय करा पडटे आनी ताचे खातीर असलें जें कितें जाता ताचे कोण खरो रिस्पॉन्सिबल आहा तो आमी फायंड आउट करपाक जाय आनी ते करप हें आमचें कर्तव्य जाता आनी सरकाराक एक्सपोज करप हें कर्तव्य जाता जेन्ना सरकार उलयनासतना ती लिपोवंक सोदता तेन्ना ताजेर प्रोटेस्ट करप हो आमचो डेमोक्रेटीक रायट जो डेमोक्रेटीक रायट आमी केला एकवटान केला आनी लोकांक हेंच जाय आनी हें आमी लोकांचे एस्पिरेशन्स फुलफील केल्ली 25 लोक मेल तो मनीस पोतून काय मेळपाना आज हे सरकारागे जे पॉलिसीज आहे आनी इलिगली जे खजान लँडान सॉल्ट पॅनान जे भाशेन हे एलाव करीत आहे परमिशनान तेका लागून 25 लोक मेलो ही जी आता कायदे काटाय हे कायदे हाट घेवपा जाताय आनी असो 25 लोक मना जावपाक सो आज सरकारान 1 मिनिट सायलेन्स पासून दिल ना गव्हर्नरान 1 मिनिट सायलेन्स मागील ना आता आमी हेच उलयता हिंगा आत पूण तेगे काबार जाल म्हणटरी पूण लोजे कामा पूण घे नाजाल्यार तुमकां आनी अंतस्कोन म्हणलो ना तूं काळीज म्हणलो ना तूं कोणूय मेल्या जाता कोणूय कितें जाल्यार जाता तुमगे सरकार चलतलो आनी ही परिस्थिती आज अशी जाल्ली आहा तें कोणा काळीज ना तें कोणा कोण गेलो ना आनी म्हाका सद्दां सगळे लोकांना आज हें चोवपा जाय आम आज जे एज अ ऑपोजिशन आम युनायटेडली आमगे जे कर्तव्य आहा तें आम केल्लें आहा तेंक जरी तरी दिसता तें काळीज आहा आनी तेंगे चूक जाल म्हूण जाल्यार तरी पूण हें जाल म्हणटरी पूण सगळ्यांनी तें उबो रावन म्हाका सद्दां 1 मिनिट सायलेन्स फॉर द सोल्स हू हॅव डिपार्टेड तें करूंकूच जाय हे प्रत्येक धर्मान आहा प्रत्येक हेंका पूण हेंक म्हाका दिसता आज हेंका पावर माथ्यार मारलो आनी हो पावर माथ्यार मारून तेंका न्ही हे सोसायटीक जो मोग दाखोवपाचो ते विसरून गेल्ले सो वी स्ट्रॉंगली डिमांड दॅट दे हॅव टू करेक्टीव एक्शन घेवपा जाय हें गव्हर्नरान आता ऑनरेबल गव्हर्नर पयलपाट तो स्पीच दिवपाक गेल्लो तो जरी तरी घडबडान इसरोला जाल म्हणटरी पूण तें करूंक जाय पूण हें करूंक जाय आनी गोंयकार मागोता तें हें करूंक जाय आनी हें कोण ना जाल्यार म्हाका दिसता हे 25 ओतमे जे आहाय ते ओतमे म्हाका दिसता हेंकां भरपूर त्रास करतले मुखार आनी हेंकां त्रास जातले ऑपोजिशन लिडरान सांगलें की जी ब्रज ट्रेजरी जाली ही गोंयचो सगळ्यांकून व्हडलो इतिहासान सगळ्यांकून व्हडलो इन्सिडेंट आनी 25 लोकांचो जो मर्डर केलो ह्या सरकारान आनी सरकार जेन्ना आमी विरोधी पक्षाचे सगळे फुडारी हांगा उलयता आनी आवाज करता की ह्या ट्रेजेडीचेर कितें तरी ऑनरेबल गव्हर्नरान उलोवपाक जाय आतां आमकां भायर काडले पण येदो व्हडलो इन्सिडेंट जेन्ना जालो एक मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन खंयचो मिनिस्टर जावं तो पंचायत मिनिस्टर आसूं जावं तो होम मिनिस्टर आसूं जावं तो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसूं हेंच्यांनी खरें म्हणल्यार रेजिग्नेशन दिवपाची गरज आसली कित्याक आयज ते कोणाक सस्पेंड करता ऑफिसरांक सस्पेंड करता आनी कोणाक सस्पेंड करता सस्पेंड करून तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की रोखडेंच मागीर तांकां परत ड्युटेर हाडटले पण जे कोण हेका जबाबदार आसा कित्याक हो भ्रश्टाचारी सरकार जे इतल्या लेवलाचेर भ्रश्टाचार पावल्लें आसा थंय आमकां हांवें जेन्ना विचारलें लोकलांक तांकां विचारलें ते म्हणपाक लागले जो क्लब आसा तो क्लब खाजन लँडान आनी तो सॉल्ट पॅन जो आसा सॉल्ट पॅनान तितलोच एरिया लँड यूज चेंज करून सेटलमेंट दाखयला तो सेटलमेंट दाखयला तेंचे जे किचन आसा ते किचन सकयल आसले ते वयर सगळो स्लॅब घातला वयर हेंचो डान्स फ्लोर चलतालो सकयल वचपाक लागून इल्लोसो खोल हें आसली बुराक आसलो ते बुरकान अशें पॅक भितर वयचे पडटाले आनी मॅक्सिमम जे हें जाल्या ते भितर जे किचनान आसा ते किचनान सगळे जॉन मेले म्हणल्यार जॉन मारून उडयले तांकां आतां हेका परमिशन कोणान ग्रांट केली आनी हे मिनिस्टरांक कळनासतना ही परमिशन ग्रांट जाली आमी त्या दिसा टीसीपी डिपार्टमेंटान गेले सीटीपी म्हणपाक लागली कितें आसा ते मिनिस्टर तयार हें करतले म्हणल्यार आयज हे अशें जेन्ना घडटा आनी हें घडोवन घेतला हेची जबाबदारी मिनिस्टरांनी घेवपाक जाय
तुम्ही हरशीं कितें बरें जालें आनी कितें केलें नाल्यार आमी हें केलें आमी तें केलें म्हणटा बट जें घडलां गोंयांत आनी कशें मारून उडयल्या लासून उडयल्या आयज नॅशनल मिडियाचेर वचून गोंयचें नांव जें आसा तें घाण जालां गोंयकारांचें नांव घाण जाता कित्याक हे आयज हो सरकार जो आसा हो सरकारान वाट लावन उडयल्ली गोंयची थंय नॅशनल मिडियाचे तेंचे प्रो चॅनल बसून ते आमचे झरयता पूण हांकां काय पडलेलें ना चलो चलती का नाम गाडी आनी जेन्ना आमी उलोवपाक सोदता हेच्या बाबतींत सांगपाक सोदता तेन्ना आमकां भायर मारून उडयता ही हुकुमशाहीचो सरकार जाल्लो आसा हांगा मुखेलमंत्री उठोवन सांगता की तांकां सांगा तांकां बंद करा स्पिकराक उठयलो स्पिकर उठोवन आमकां भायर घातले पण हेजी जबाबदारी घेतलो कोण आयज अकाउंटेबिलिटी ही आसपाक जाय ट्रान्सपरन्सी ही आसपाक जाय ही ट्रान्सपरन्सी खंयच उरलेली ना अकाउंटेबिलिटी खंयच उरलेली ना जे भाजून मारल्या म्हणल्यार असो हे कोणाक मेवचो न्हू जे मरण जे आसा अशें कोणाक मेवचें दूख दिसता की गोंयांत येदी व्हडली ट्रेजेडी जाली मागीर येवन ते म्हणटा अशें जालें तशें जालें हें जालें तें जालें आनी स्टेटमेंटां एकाचे वयर येता स्टेटमेंटां नांवापुरती करता आनी मागीर जालें आयज हांव विचारपाक सोदता की जो रिपोर्ट काडला रेडी आसा हें आसा तें आसा सगळें जालें मात तो अजून पर्यंत पब्लीक डोमिनान कित्याक काडूना अजून पर्यंत थंय एंट्री कोणाक दितना त्या लोकेशनार भितर वचपाक तुमकां दिलें प्रेसांक दिलें भितर धाडलें कितें आसा आनी कितें ना तें हांवें हें सॉल्ट पॅन्साचो जेन्ना रेजोल्युशन आसा त्या टायमार हो इश्यू काडलेलो की आरपोरा गांवांत सॉल्ट पॅन्साचेर लँड यूज चेंज जाल्लें आसा आनी थंय कन्स्ट्रक्शन जावन क्लब जाल्लें आसा रेस्टॉरंट जाल्लें आसा आनी कितें जाल्लें आसा त्या टायमार फकाणां मारली आमी घेतले आमी तेजेर हें करतले सगळें सांगता एश्युरन्स दिता मात तेन्ना काय जायना आनी अशी गोंयभरांत आमी कितलेशे इश्यू काडटा कितलेशे इश्यू विथ एविडन्स आमी काडटा आनी ते एविडन्स काडून बसून हांकां परमिशन दिता ते चालूच आसा कामां चालूच आसा कोण दिता अधिकारी दिता लोकांक भायर सरचें पडटा प्रोटेस्ट करचें पडटा रस्त्यार बसचें पडटा डिपार्टमेंटाच्या भायर बसचें पडटा हंगर स्ट्रायकाक बसचें पडटा आनी हो सरकार जो आसा तो सरकार कान दोळे आनी तोंड सगळें बंद करून ओगी आसा सायनी मारपाक फुडें कितें मेळटा हप्त्यागिरीचो जो सरकार जो आसा तो फक्त हप्ते घेवपाक उरलेलो आसा सो आमी विरोधी आसा आनी विरोधी पक्षाची जबाबदारी आसा की जितले इश्यू गोंयांत आसा तितले इश्यू आमी काडपाचो आनी हो सगळ्यांत मोठो विशय आनी हो विशय आमी गव्हर्नराक सांगपाक उलयताले की तेणेन हो इश्यू घेवचो म्हणून ह्या स्पिचीन येवपाक जाय की बाबा गव्हर्नरूय एग्रेसीव आसा की हो सरकारान जें केल्लें आसा हे सरकाराच्या बाबतींत उलोवपाक आनी हो रिपोर्ट वयर पावोवपाक हो प्रेसिडेंटाकूय पावपाक जाय कितें चल्लां तें सो आमी आयज आमकां भायर घातल्या मात आमी आमचो आवाज बंद करपाचो ना आमचो आवाज असोच ठामपणे आसतलो आनी हांकां जाग्यार बसोवपाक आयज अशी मस्ती मारलेली आसा हेंचे जे मिनिस्टर आसा आमदारांक मस्ती मारलेली आसा ही मस्ती तेंची जाग्यार आमी हाडटले. तुम्ही पळयतात GNH.